आसा. आता तुम्ही काल पहिले की रिवणा उज लागून ही 5 शॉपां जी आसा ही सारखी जळोन गेल्ली. सो आता तुम्ही हांगा येयल्ले आसा. सो कितें पळयलें तुमी आनी कितें तुमी सांगपाक सोदता? रिवणेच्या बाजारा भितर खूप वर्सांपासून आसलेली बाजारा भितर शॉपां आणि ह्या शॉपाच्या सर्वसामान्य मनशाची शॉपां व्हडलो पयशेकार शॉप न्हय, बारीक शॉप ती आणि हाजेरूच लोक आपल्याला पोट भरताले. कितलेशीच वर्सां जाले ते हाजेर जगतात. अचानक हांगा उजो लागून एक 5 शॉपां जळोन खाक जाली. म्हाका दिसता काल आमदार मंत्री येवन गेलो आणि तांचे पेपर जर कायदेशीर आसात, कितले वर्सांसान आसात. म्हजी सरकारा कडेन नमळायेची मागणी आसा. बेगिना बेगीन कलेक्टर कोणी ऑफिशियल जे आसा तांकां हांगा धाडचें, ताजें इन्स्पेक्शन करचें, तांकां एक्युरेट कितलो लॉस जालो हाजी मोजमापणी करची आणि सरकारान बेगिना बेगीन तांकां आर्थीक मदत करची. जितले दीस ही शॉपां बंद उरतली तितले दीस तांगेले पोटाचो प्रश्न आसा. जाता तितल्या बेगीन सीएम रिलीफ फंडांतल्यान आसा, डिझास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान आसा, आनी खंयच्या हेतूंतल्यान जर तांकां कितें आर्थीक मदत करपाक मेळटा आनी बेगिना बेगीन जर शॉपां काडून दिवंक मेळटा जाल्यार तें करचें अशी म्हजी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या तर्फे सरकारा कडेन मागणी आसा. आणि तशेंच म्हणजे स्थानीक आमदार भोवमाने आणि मंत्री भोवमानेस्त सुभाष फळदेसाय हाचे कडेन म्हाजी नमळायेची मागणी आसा. हे तुज्या मतदारसंघा भितर येता आनी तूं काल येवन गेलो खंय, बरी गजाल. आयज म्हणटकीर जाता तितले बेगीन त्या लोकांक रिलीफ दिवचो आणि जाता तितले बेगीन जें कितें तेंगेलो जे लॉस जाला परत उबारणी करून तांचे पोटा पाण्याचो प्रश्न थंय सुटाव करता, हीच म्हजी ताचे कडेन एक मागणी आसा.